नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय येवकार। दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करतात। सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो। बायणा दरोड्यांतलो एक दुबावीत सागर नायकाच्या दुकानांत आशिल्लो कामाक एका वर्सा पयलीं सोडिल्लें काम। दरोडो घालपी 6 जाणांक पुलिशेन हाडले गोंयांत, फारायिल्लो म्हालवसूय केलो जप्त। जिल्हो पंचायत आरक्षणाक हरकत घेवपी दोनूय याचिका उच्च न्यायालयान मानल्यो भायर। उच्च न्यायालयाच्या निकाला उपरांत सरकारान सोडलो सुटकेचो श्वास, थारिल्ल्या प्रमाणूच जातली वेंचणूक। अनाथ आशिल्ल्यांक सरकारी नोकरेंत दितले प्राधान्य, खणमालाची येरादारी करपी ट्रकांक रोड टॅक्सांत मेळटली सवलत। सनद मेळोवपाचो काळ 60 दिसां वेल्यान येतलो 45 दिसांचेर, मंत्रीमंडळ बसकेंत घेतले निर्णय। कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ले आरोप पुरायेन फटीचे, आतां मेरेनच्या तपासात कितेंच सापडूंक ना, डीजीपी आलोक कुमाराची म्हायती। बफर झोन मार्क करून रातपाळी करात बंद, ना जाल्यार मायनिंग करतले बंद। मुळगांवचो प्रश्न सुटावो जाय मेरेन उपजिल्लोधिकाऱ्याची करची न्हय बदली, मुळगांवकारांची मागणी। आनी धड्यार दारबानोड्या न्हंयत बुडिल्ल्या भुरग्याची सापडली कूड, धावेक शिकपी 5 विद्यार्थी मंगारा न्हंयत गेल्ले न्हांव। आतां खबरो विस्तारान। बायणा घरफोडी प्रकरणात अटक केल्ल्या 6 जाणां मदलो एकलो दुबावीत सागर नायकाच्या दुकानात कामाक आशिल्लो खंय। ताणें एका वर्सा पयलीं काम सोडिल्लें। कामाक आसतना सागराच्या फ्लॅटाची रेकी करून एका वर्सा उपरांत ताणें डाव सादिल्लो। पूण वास्को पुलिशेच्या तत्परतायेक लागून दरोडो प्रकरणांतल्या 6 दुबावितांक धरपाक यश आयलें। ह्या 6 जाणांक वास्को पुलिशेन बिरेस्तारा गोंयांत हाडले। फरार आशिल्ल्या 7व्या दुबाविताकूय पुलिशेन बेंगळुरूच्यान उखल्लो। बायणा घरफोडी प्रकरणात अटक केल्ल्या 6 जाणांक पुलिशेन धरून वास्को हाडले। हे 6 जाण मूळचे ओडिसाचे। 6 जाणां मदलो एकलो दुबावीत सागर नायकाच्या दुकानात कामाक आशिल्लो खंय। ताणें एका वर्सा पयलीं काम सोडिल्लें। कामाक आसतना ह्या दुबावितान सागराच्या फ्लॅटाची वेवस्थीत रेकी केल्ली खंय। काम सोडून एका वर्सा उपरांत ताणें आपल्या साथीदाराचे मजतीन डाव सादिल्लो म्हूण डीजीपी आलोक कुमारान सांगलें। पुलीस आनीक एकल्याच्या मागार आशिल्ले, तांकांय बंगळुरूंत अटक केल्ल्याचें कळटा। सागर नायकाच्या फ्लॅटांतल्यान चोरयेक गेल्लो चडसो म्हालवत जप्त केल्ल्याचें डीजीपीन सांगलें। एका फाटोफाट एक जावपी चोरयांक लागून नाकाबंदी वाडयल्या। तशेंच लोकांनी बिराडाक रावपी आनी कामाक दवरिल्ल्या कामगारांचें पुलीस व्हेरिफिकेशन करप गरजेचें आशिल्ल्याचें डीजीपी आलोक कुमार सांगता। जनता से एक तो जो टेनेंट वेरिफिकेशन है उसके ऊपर गोवा पुलिस कंटिन्यूस ड्राइव भी चलाती है, लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो टेनेंट्स की जानकारी नहीं देते हैं। तो ये एक ऐसा गैप है जो स्टेट के अंदर में सिक्योरिटी को थ्रेटन कर सकता है। दूसरा है कि जो लोग एम्प्लॉय रखते हैं, जैसे इस केस में मैं आपको बताऊं जो लोग पकड़े गए हैं उसमें एक व्यक्ति जो है इनके यहाँ काम कर चुका है और वो काम करने के दरमियान ही उसने सारी जानकारी जुटाई थी कि घर के अंदर जाने के क्या रास्ते हैं, घर में क्या चीज़ कहाँ रखी जाती है, और उसी जानकारी के आधार पर इस घटना का डिजाइन बनाया गया और उसको अंजाम दिया गया। तो इसलिए जो आप अपने यहाँ एम्प्लॉय रखते हैं उनकी वेरिफिकेशन पुलिस से कराना, उसकी जानकारी सारी देना। कई बार ऐसा होता है कि कोई एम्प्लॉय ऐसा है कि आपके यहाँ है, उसका क्रिमिनल एंटीसीडेंट कोई नहीं है, उसका पिछला कोई आपराधिक इतिहास नहीं है, लेकिन अगर आपने उसकी जानकारी पुलिस को दे रखी है, उसके फोटोग्राफ्स हैं, उसके आईडीज हैं, उसके मोबाइल नंबर्स हैं, उसके घर के पते हैं, तो पुलिस के लिए ये काम आसान होता है। तो ये एक डिटरेंस भी होता है, एक प्रिवेंटिव स्टेप भी है, और साथ में जब कहीं कोई इंसिडेंट खुदा खास्ता हो जाए तो उस समय इन्वेस्टिगेशन में पुलिस को आसानी होती है। दोनापावला आनी म्हापशेच्या घरफोडी प्रकरणात पुलिशेच्या हातीक अजुनूय कितेंच लागूंक ना। ताका लागून हेवूय प्रकरण अशेंच उरतलें काय म्हूण दुबाव आशिल्लो। पूण डीआयजी वर्षा शर्मान हें प्रकरण सुटावें करपाचें आव्हान स्विकारिल्लें। दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्माच्या नेतृत्वा खाला मुरगांव आनी वास्को पुलिशेन दुबावितांक धरले। बायणा दरोडो प्रकरणाची केस यशस्वीपणान सुटावी केल्ले खातीर मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान मुरगांव आनी वास्को पुलिशेक शाबासकी दिली। Finally, hard work has paid. Because hard work and hard effort To get that clue, we have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers, SP Tikam, DYSP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in this office, monitoring everything. And the third day, the clue which I got, it was, I was just working, you know, Third day what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. Yeah, my colleague Vaibhav was constantly on call. I told SP we will send him because I know him. And Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Ditin was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa. Another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to enter their houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. It was uncomfortable for them also. But we requested, but Murmungaonche lokanno amka khub help केली. That we are able to get on the challenge that was accepted by our DIG. पयलीं म्हटल्यार केस ब्लायंड केस आशिल्ली. शेरीफ साहेबान सांगला त्या भशेन एक क्लूचेर आमी फायंड आवट केली. एसपी सर आमचो इतलो टेक्निकली सावंड आसा की तेच्या टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी ही केस क्रॅक करपाक पावले. I am very happy आनी I am very thankful to my senior superiors की तेंच्यांनी म्हाका हो टास्क दिलो मुंबय वचपाचो आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली. PSI Gautam Shetkar, PSI Siddhesh Naik, Venkat Gavandar, Amar Gaonkar, Kaskar Vishal हांच्यांनी एक सारकी महत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी बसयली. 5-6 दीस थंयसर टायरलेसली काम करून, न्हीद ना, जेवण ना, कांय ना. जो फिडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें साहेबा कडल्यान, एसपी सावता कडल्यान, डीआयजी मॅडमी कडल्यान, तेच्यामुळे आमी आयज क्रॅक करपाक पावले. Bureau report, Gomantak TV. 19 नोव्हेंबराक उबो दांडो सांताक्रूज वाठारांत दिसा उजवाडा एका इमारतींतलो फ्लॅट चोरांनी फोडिल्ल्याची घडणूक मुखार आयिल्ली. चोरांनी भांगर, चांदी आनी रोख धरून वट्ट 25 लाख रुपयांचो मालवस फारायिल्लो. ह्या प्रकरणांत ओल्ड गोवा पुलिसांनी मूळ महाराष्ट्रांतल्या लोकेश सुतार ह्या दुबाविताक कर्नाटकांत अटक केल्ल्याची म्हायती उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक हरिश्चंद्र मडकयकारान दिली. पळयात. 19 नोव्हेंबराक उबोदांडो सांताक्रूज वाठारांत दिसा उजवाडा एका इमारतींतलो फ्लॅट चोरांनी फोडिल्ल्याची घडणूक मुखार आयिल्ली. चोरांनी भांगर, चांदी आनी रोख धरून वट्ट 25 लाख रुपयाची मालवज फारायिल्ले. त्या उपरांत ओल्ड गोवाच्या पुलिसांनी चोराचो नेटान सोद चालू केल्लो. ह्या संदर्भात ओल्ड गोवाच्या पुलिसांनी लोकेश सुतार मूळ महाराष्ट्राच्या दुबाविताक कर्नाटका राज्यात अटक केला. ह्या दुबाविताचेर सुमार 25 वयर गुन्यांवकारी कागाळी नोंद आशिल्ल्याचेंय मुखार आयला. ह्या चोरयेच्या प्रकरणात ताणें फारायिल्ले पयशे आनी भांगर पुलीस बेगोबेग जप्त करून फुडली कारवाय करतले अशी म्हायती उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक हरिश्चंद्र मडकयकारान दिली. On the complaint of Kusum Chauhan from Pune Apartments, Santa Cruz, complaint was registered regarding a burglary in her flat. Old Goa Police PI and his team conducted meticulous investigation, and from the sources we have zeroed down one accused by name Lokesh Sutar. He's from Karnataka. He is resident of Maharashtra, but he was traced in Karnataka, Kalgadgi. He was arrested, and from him we have recovered one Grand Vitara car, which was purchased from the money stolen from this house. Now this accused is involved in more than 25 crimes in Maharashtra and Karnataka. We are in the process of recovering remaining gold and cash involved in this crime, besides his criminal antecedents and involvement in other cases. Bureau Report, Gomantak TV. जिल्हो पंचायत आरक्षणाक हरकत घेवपी दोनूय याचिका उच्च न्यायालयान भायर मारल्यो. ताका लागून जिल्हो पंचायत वेंचणूक थारायिल्ल्या प्रमाण डिसेंबराचे 20 तारखेरूच जातली. उच्च न्यायालयाच्या निवाड्याक लागून गोंय सरकारान सुटकेचो श्वास सोडलो. खण मालाची येरादारी करपी ट्रकांक रोड टॅक्सांत सवलत मेळटली. ह्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच अनुकंपा तत्वाचेर जश्यो नोकऱ्यो मेळटात तेच तरेन अनाथ आशिल्ल्यांक सरकारी नोकरेत प्राधान्य दितले म्हणून मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान सांगले. प्रस्तावित पशुवैजकी महाविद्यालया खातीर एकूण 185 पदांक मान्यताय दिल्या. भूमहसूल कायद्याखाला सनद मेळोवपाचो काळ 60 दिसावेल्यान 45 दिसांचेर येतलो. हे विशींच्या अध्यादेशाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच गोमेकोत सहाय्यक प्राध्यापकांसयत कंत्राटी पदां भरपाक मान्यताय दिल्ल्याचें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. सनद मेळपा खातीर जे 60 दीस लागताले ते सबस्टिट्यूट करून आतां 45 डेजचेर हाडल्या, 15 दीस कमी केल्या, जेणे करून बाकी TCP forest हातूंतल्यान जे सगळे हाजेर रिलॅक्सेशन केलां आनी ते 45 दिसाचेर हाडलां. 45 दिसाच्या भितर सनद मेळटली. Road tax exemption mining trucks जे आशिल्ले तांकां पयलीं दिल्ले आनी आतां तांकां परत एकदां ह्या 2 वर्सां खातीर दिल्लो आसा. Approval of the cabinet for the creating the teaching and non teaching post for the upcoming Goa college of the veterinary and animal science, ताका पोस्ट एप्रुवल दिलें. Amendment to the compensate appointment scheme, की कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट स्किमान आमी अपॉइंट हें केला. Scheme for the compensate appointment under the Goa government is applied widowed. हो फक्त जे ऑर्फन जाता भुरगीं पळय न्ही त्या भुरग्यांक प्रायोरिटी लिस्ट रेडी करप आनी तांकां जाता तितके बेगीन दिवप. आमी 2 हेज्या पयलीं एक अमेंडमेंट हाडलेलो की जो इन सर्वीस एक्सपायर्ड जाता ताजें लिस्ट वेगळें करप आनी ताका तुरंत घेवप. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कोण तरी एक्सिडंट जावन गेलो, कितें तरी इलेक्ट्रिकल जालो जाल्यार ताज्या भुरग्याक बेगीन जॉब दिवप. तशेंच हांगासर कॉम्पेन्सेट करप ऑर्फना खातीर. Goa Janvishwas okay 12th act of the Goa which is being required compulsory, हातूंतल्यान 2 हे केल्ले आसा. एक आमी ज्या ज्या जाग्यार इम्प्रिजमेंट आशिल्ली वेगवेगळ्या एक्टांनी, जवळपास 28 एक्ट जे आशिल्ले पळय न्ही वेगवेगळे, थोड्या हितून इम्प्रिजमेंट हे जे आशिल्ले थंयसर फायन येयला, म्हणजे इम्प्रिजमेंट आसची ना. ओके, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या हाच्या सकयल तांच्यांनी जे डिक्रिमिनलायझेशन प्रोसेस सुरू केला तो same decriminalisation process government of Goan follow केल्लो आसा. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ल्या आरोपांचो तपास निमण्या पावण्यार पावला. आतां मेरेन जाल्ल्या तपासात पूजान केल्ले आरोप पुरायपणान फट आशिल्ल्याचें दिसून आयलें अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगतात. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ले आरोप पुरायेन फटीचे आसात अशें आतां मेरेनच्या तपासांतल्यान दिसून आयिल्ल्याचें डीजीपी आलोक कुमार सांगता. पूजान केल्ल्या आरोपाचो तपास निमण्या पावंड्यार पावला. तपास पुराय जाल्या उपरांत हे विशींचो खुलासो करतले अशेंय डीजीपीचें म्हणणें. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पूजा नायकान मंत्री सुदिन ढवळीकार, IAS अधिकारी निखिल देसाय आनी भौशीक बांदकाम खात्याचो प्रधान मुख्य अभियंतो उत्तम पार्सेकार हांची नांवां घेतिल्ली. आपूण मगोवपाच्या ऑफिसांत कामाक आशिल्ले थंय लेगीत आपणे पयशे घेवन नोकऱ्यो विकल्यात. पूण 2019 वर्सा मेघा नोकर भरती जाहीर जाल्या उपरांत मंत्री सुदिन ढवळीकारान आपल्याक उत्तम पार्सेकार आनी निखिल देसायक मेळोवन दिल्ले म्हूण पूजान दावो केल्लो. कंक्लूड होने वाली है, उसके अंदर में कोई जो भी उसके आरोप हैं कोई सच नहीं पाया गया है, जितनी भी इंक्वायरी अभी हुई, लेकिन इंक्वायरी कंक्लूड हो जाएगी उसके बाद डेफिनेटली उसकी जानकारी होगी. Bureau report, Gomantak TV. Buffer zone mark करून रातपाळी बंद करात, नाजाल्यार मायनिंग बंद करात अशी शिटकावणी मुळगांवच्या लोकांनी दिल्या. दुसरे वटेन मुळगांवचो प्रश्न सुटावो जाय मेरेन उपजिल्लोधिकारी बदलचो न्हय अशी मागणी लोकांनी केल्या. फाटल्या 2 वर्सांच्यान मुळगांव गांवांत मायनिंग प्रश्न धुवत आसा. बफर झोन निश्चित करात, मायनी वयली रातपाळी बंद करात आनी गांवचे हेर प्रश्न सोडयात अशी मुळगांवच्या लोकांची मागणी आसा. हे फाटभुंयेर दिवचलचे उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत एक बसका जाली. हे बसकेक पंचायत, कोमुनिदाद, शेतकरी आनी देवस्थान समितीचे प्रतिनिधी हजर आशिल्ले. तो बफर झोन जो आमी कितलेशेच मिटिंगेन हांगा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन रेज केल्लो, पूण अजून मेरेन त्या बफर झोनाचेर तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. म्हणजे बफर झोन मार्क करून दिवचो आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी मायनींग सुरू करचो, पण टील डेट मेरेन तेंच्यांनी कांयच हें करूंक ना. जेन्ना ग्रामसभेन जेन्ना हो विशय येयलो तेन्ना ग्रामसभेन सगळ्या गांवच्या लोकांनी सरपंचाक सांगलें की तूं एक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर कर, जी आमची नायट शिफ्ट चलता ती बंद करची आनी जे बफर झोन डिमार्केशन करूंक ना. आतां बफर झोन म्हटल्या बरोबर जे आमच्या गांवचे लोक जे आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेले आसा की 2021 जो आराखडो आसा त्या आराखड्या प्रमाणे जो बफर झोन मार्क केला त्या बफर झोना प्रमाणे तेंच्यांनी कंपनीन रावचें आनी तो डेप्युटी कलेक्टरा मार्फत आमकां तो डिमार्केट करचो, हो आमचो प्रश्न आहलो. आनी त्या खातीर पंचायतीन लेटर काडलें. तेच्या पयलीं मानसबागान एक आमची सगळ्या लोकांची त्या लोकांची एक मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेनी लोकांनी प्रश्न रेज केल्लो की मायनींग ऑपरेशन जें हें आहा मानसबागा लोकांच्या घरा कडेन तेंकलेलें आसा आनी आमकां मायनी पासून धोको आसा, तेन्ना हेचेर जाता तितल्या बेगीन पंचायतीन कितें तरी तोडगो काडचो. ह्या खातीर पंचायतीन डेप्युटी कलेक्टर, PI म्हूण, मायन्स डिपार्टमेंट, इवन आमचो बिचोलचो आमदार आसा त्या आमदाराक पासून लेटरां केल्ली आनी त्या लेटरा प्रमाणे आयज आमकां हांगा डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग अरेंज केल्ली आनी त्या मिटिंगेन आमी स्पश्ट सांगलेलें आसा की जो पर्यंत बफर झोन मार्क जायना, 21 आराखड्या प्रमाणे बफर झोन मार्क करिना आनी नायट शिफ्ट जो पर्यंत बंद करिना तो पर्यंत मायन ऑपरेशन हांगासर आमी बंद करतले. समज जर लोक आतां कितें आहा, राग आमच्या गांवचे लोक सारके चवताळले आहा, जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं आमी प्रत्येक फावटी झगाडटा. आतां महेशान सांगल्या प्रमाणे चवथो डेप्युटी कलेक्टर, आतां जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर नवो येता तेन्ना ताका पास्ट कितें आसता तें खबर नासता, तो परत परत आमकां विचार तुमचें कितें डिमांड आसा, कितें कितें तुमचे प्रश्न आसा आनी ते आमकां सांगपाकूच थंय टायम वयता. आनी हे आमकां अशें दिसता की हे मुद्दामून करता काय कितें, जर डिले करच्या खातीर जावं लोकांक फटोवच्या खातीर अशें मुद्दमून जाता काय कितें असो आमकांय संशय येयल्लो आसा. तांकां पयलींचेच डिमांड परते तांकां आमी हें करून दाखयलें, सांगलें, जेचेर आमचें आजून पर्यंत आमचो तोडगो कांय काडूंक ना. पण कलेक्टरान आमकां आतां डेप्युटी कलेक्टरान एश्युरन्स दिला की जे आमी कितें आहा नायट शिफ्ट जावं डिमार्केशन ते लेटर करून मायनींग डिपार्टमेंटाक लेटर करून हें करपाचें म्हणून हें केलां, सॉर्ट आवट करपाचें. हेजेर कितें जाता, एवरी टायम आमी मिटींग घेता, 2 मिटिंगांनी डेप्युटी कलेक्टर चेंज जाता. हेची आमी सरकाराक जाणीव करून दिता की आनी आमचे इशू सगळे थंयच उरता. डेप्युटी कलेक्टर चेंज जावन आतां म्हाका दिसता ही आमचे 5वो डेप्युटी कलेक्टर हांगा हें जाला आनी आमचे इशू तश्शे पेंडींग उरलेले आसा. म्हणून आमी सरकाराक एक उलो मारता की जेणे करून आमचे जो पर्यंत इशू सॉल्व जायना तो पर्यंत एक डेप्युटी कलेक्टर जावन तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हांगासर हें करचें म्हणून. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. धड्यार दारबानोड्या न्हंयेत बुडिल्ल्या भुरग्याची कूड 24 वरांनी सापडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण धावेत शिकपी 5 विद्यार्थी क्रिकेटीची प्रॅक्टीस सोडून न्हंयेत न्हांवपा खातीर गेल्ले. न्हांवपा खातीर न्हंयेत देंवले तेन्ना तातूंतले 2 विद्यार्थी उदकांत बुडपाक लागले. प्रसंग वळखून वांगडा आशिल्ल्या इश्टांनी एकल्याक वाटायलो, मात 15 वर्साच्या भुरग्याक वाचोवपाक तांकां अपेस आयलें. प्रॉब्लेम म्हटल्यार देंवोवपाक स्पेशली प्रॉब्लेम जाता आनी हांगासर ड्रावनींग केसीसूय आतां आमी लास्ट इयर पळयत जाल्यार खूब जाल्यो. चडश्यो भुरगेच अशे म्हटल्यार न्हांवपाक येता, एक नेग्लिजन्स जाता. सो भुरग्यांनी हांगासर तेजेर लक्ष दवरचें. सोंपतलो आतां फ्लोट जाल्लो तो, सो ताका ट्रेस केलो आनी handed over to Ponda police. आमी धड्या गांवान आसा ज्या जाग्यार काल जो भुरगो बुडलेलो आनी तो भुरग्याची बॉडी काल दीसभर सोदली तेन्ना मेळनासलेली. जेन्ना आयज तेजी बॉडी उदकान उबताली तेन्ना ती रिकवर फोंडा अग्निशामक दलान केल्ली आसा. शोधकार्य तेंचे चालू जाल्ले, कांय सकाळ फुडें तेंचे परत शोधकार्य तेन्ना चालू केले तेन्ना ती बॉडी ताका उबता ती मेळ्ळी. आनी ही बॉडी जी आतां आहा ती काडून फोंडा पुलिसांनी हाचो पंचनाम करून, रिसर पंचनाम करून ती बॉडी हांगा पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव स्पेसियल धाडलेली आसा. आनी फुडलो जो तपास आसा तो फोंडा पुलीस करीत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर धड्याच्यान एकनाथ खेडेकर. जिल्हो पंचायत वेंचणुकेचे फाटभुंयेर गोंयांत राजकी समीकरणां बदलपाक लागल्यात. राजकी हित सादपा खातीर कोण कोणाचो वांगड करता आनी कोण कोणाक घेवन फुडें वता हे येणाऱ्या काळांत दिसून येतले. काँग्रेस आनी आरजीपीचे मूळ एक ना, हे दोनूय पक्ष गोंयकारांक लागून एकठांय येतात. पूण आप आनी आरजीपीचे मूळ एक आसा अशें बाणावलेचो आमदार आनी आपाचो फुडारी वेंझी व्हिएगस सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. आमी मरे 45 डेज पयले, 45 दीस पयले आमी डिसायड केलें की आमकां बेसांव ना, कोणाले 20% फ्री वोट म्हणून ना. हेमकां मरे 20% फ्री वोट जालो आहा. कित्याक पयलीं जे पुर्वजांगे जे काँग्रेसा आशिल्ले तेम बरें काम केल्लें आनी ते बरें कामा लागून आज हो जाणटो लोक जो आहा 45, 50 एंड अबव हो ते काँग्रेसाकू माता. आतां जे काँग्रेस आहाय तेमी काम कोन्न आपल्यागे कामाचेर वोट एकठांय केलो ना. सो 20% वोटाचेर हे आज भोंवताय आनी ही परिस्थिती आमी हरियाणाकूय चोयल्ली आहा, दिल्लींतूय चोयल्ली आहा. आनी हे अशें करताय म्हूण आमी डिसिजन केलें की आम एकले ग्रावंडार वयतले, आम 50 सिटां झेडपी आम झगडले, आम लोकां मद वयतले, आम आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनीक बांदून लोकां सेवा करतले आनी सेवे वयल्यान वोट मागतले क्रेडिबिलिटी वाडोवपाक. सो आमी काम करून वोट मागपाचे प्रयत्न आमी चालू केलो. 22 आमचे कॅन्डिडेट आज आवट केल्ले आहा. आनी हे जेन्ना आसतना काल जेन्ना आमी एक स्टेटमेंट काडलो आरजीपी आनी आमी वांगडा वयतले काय म्हणून, सद्या आमी सगळे एकलेच वयताय, पूण हांव एकूच सांगलेलें आमची मुळां एक, आरजी गेली आनी आमगे मुळां एक, आनी ही मुळां आमगे एक जाल्यार ती दोनी मूळ एक करपाक जाय जाल्यार गोंयकारांनी आनी दोनी कोर कमिटीन डिसायड करपाक जाय. जर तर गोंयकारांक आनी दोनी कोर कमिटीक दिसता की मनोज परब आनी विरेश बोरकर नॉर्थाचो आनी वेन्झी वेगस आनी क्रूज सिल्वा सावथाचे हे दोनी मूड एक जावन जरी तरी गोंयकारांक बरे भाशेन एक ब्लेंड जावपाक जाता जाल्यार दोनी कोर टीम डिसायड करतल्यो. पूण सद्या आमी झेडपी एकले वचपाचो प्रयत्न केलो. हे सगल्यांक आज ते चाडोवन पडले आहे कित्याक तेंगे मूळ एक नाय, तेंगे मुळां काँग्रेसा गेली आनी आरजी गे मूळ एक नाय, ते एडजस्ट जावपाक सोदताय गोंयकारां पासत. पूण ते एडजस्टमेंट जातले कितें, हेंको डिफेक्टर्स बोलो आहाय, हेमकडे गेले ते 2022 इलेक्शना स्ट्रीट ऑपरेशनाचेर तेंकां पयशे दिता आसतना जे सांपडलेले आहाय ते अजून तेंगे पार्टी आहाय आनी ह्या पार्टीन घेवन भोंवताय, तेंकां ऑफिस बेरर केलो आहाय, ते अजून ते ऑफिस बेररान तेंकां काडपा जाय आशिल्ले ते काडनाय. सो हे सगळे परिस्थिती आसतना हे कितकोन वचपाक शकता वांगडाक. सो म्हाका दिसता हे हुंय काय लोकां दिशाभूल करपाक ब्लफ करपाचो प्रयत्न, हो प्रयत्न आमकां पयलोच खबर आहा, आमगे एक्सपिरियन्स आहा आनी wiser is the one who understands from others mistakes. So हरियाणागे mistake किंवा दिल्लीच्यो मिस्टेकाचेर आमकां नियाळ केल्लो आहा आनी we have started working grassroot level for Goa and Goans. So आज म्हाका दिसता गोंयकारांक आमी सोडून दिलो, गोंयकारांक कितें जाय कितें जाय ते दोनी कोर कमिटी मागीर डिसायड करतल्यो. पूण आज हेंचे मदें जें गठबंधन करपाक सोदताय म्हणटाय तें गठबंधन जावं या जायनाका, पूण गोंयकार पळयता की गोंयकार एडजस्ट जावपाक सोदता. हांवें आनी एक पाट म्हणलें हेमको बॅगेज आहा, काँग्रेसाको जी बॅगेज आहा ती बॅगेज घेवन जरी तरी एकठांय जावपा जाय जाल्यार आमी तितून नाय, we are not with that. कित्याक हेंगे बॅगेज हेंगे जे हेम चोलां गोंय चोलां दोंगर काटलाय हे जितले जे रूल आज जे कातोरपाचे प्रोजेक्ट येताय हे हेम घायलोले प्रोजेक्ट, काँग्रेसान घायलो प्रोजेक्ट. आनी बीजेपीक जरी तरी आज डिफीट करपा जाय जाल्यार एक मायंड जाय नॉन करप्ट मायंड, आनी नॉन करप्ट मायंड नॉन हे करप्ट लोक आनी लिडर्स जाय जाल्यार Aam Aadmi Party is the only force. आनी ह्या फोर्सा बारा जरी तरी आयडियोलॉजी एक आहा, मूड एक आहा म्हणल्यार ती एक आरजीपी, कित्याक ते आमचें बरें आशिल्लें. मनोज परब एक बरो फ्रेंड, विरेश बोरकर एक बरो कलीग, आनी हे मुखार वाट जरी तर गोंयकारां ते भाशेन हे विजन हे दोन फोर्स जर तर एकठांय जावन मुखार वचपा दिसताय जाल्यार हे गोंयकार आनी कोर कमिटी चोयतली. आमगे आतिशी मॅडम आमकां टीम ही ते अंडर दवरलो आहा. So we will think about this at later on, but सद्या झेडपीक आमी सगळे एक जावन वचपाचे प्रयत्न जो केलो तो जायना म्हूण आमी 22 सीट्स आमी घायल्या, मुखारली सीट आमी घालपाक सोदता. वीज मीटर घराभायर बसोवपाच्या संदर्भात वीज खात्यान काडिल्ल्या आदेशाक लागून लोकांची गैरसोय जाता. ह्या आदेशा फाटलें कारण स्पश्ट नाशिल्ल्यान वीज खात्यान हो आदेश फाटीं घेवचो अशी मागणी विरोधकांनी लावन धरल्या. मजगतीं घराभायर मीटर बसोवचो हो आदेश आदी काडिल्लो कांय लोकांनी घराभायर बसयल्ले आसात, जांकां कोणाक अडचण निर्माण जाता तांकां मजत करतले अशें मंत्री सुदिन ढवळीकार हांणी सांगलें. बिरेस्तारा काँग्रेस पक्षान वीज खात्याक घेराव घातलो. मीटर घराभायर बसोवचे, एका म्हयन्याचे जर बील कोणे भरूंक ना जाल्यार तांचे कनेक्शन कट करतले असो आदेश वीज खात्यान काडिल्लो. ह्या आदेशा लागून लोकांची गैरसोय जाता. तशेंच आदेशा फाटलें कारण अजून स्पश्ट नाशिल्ल्यान वीज खात्यान हो आदेश फाटीं घेवचो अशी मागणी गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरा सयत बाणावलीचे आमदार वेंझी व्हिएगस हांणी केला. आतां this notice itself is confusing. Notice म्हणटा की जे कंज्युमर आसा तांणी 28 नोव्हेंबर मेरेन सगळे मिटर जे आहा ते एक्सेसेबल करचे. आतां प्रश्न असो की लोकांची जी घरां आसा मिटर वण्टीचेर आहा, पूण घर आनी कंपाउंड हाचे भितर 20 मिटर 50 मिटराचो फरक आहा. तुका गेट ओपन करून भितर वचून तो मिटर पोवचो पडटा. आतां एक्सेसेबल म्हणल्यार मिटर काडून कंपाउंडार घाल म्हणटा हो. आतां तेका आमी विचारलें की बाबा रिजन कितें, हो तुवें आतां मिटर पळय भायर हाडपाचो प्रयत्न तुवें करता तो रिजन कितें, there has to be some logical reason. तो सांगता की it has to be accessible in case of emergency. तो म्हणटा की नॉन पेमेंट जे पळय कोण लोक करता ताचे म्हणटा कापपाक आमकां डिफिकल्टी जाता. म्हळ्यार हे डिपार्टमेंट फक्त कापपाक नंबर वन, ते आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां खंय गेलो कापले. आज एक गोंयकार जर तर एक म्हयन्याचें बील फारीक करना ताजे लायन कापपाक ते नंबर वन, पूण तांची स्वताची डिपार्टमेंटां एक एक वर्स जालें अजुनूय भरना. जवळपास 300 करोड रुपयाचे एरियर्स आहात ते रिकवर करपाक हांचे कडेन तपास जातना. प्रॉब्लम मरे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमगेलो is not working for गोंयकार. गोंयकारांक काम करना तो, कित्याक गोंयकारांक काम करता जाल्यार पळय सद्या बील वाडयता आनी विदाउट एनी रिजनींग वाडयता. जेन्ना सेंट्रलाक आनी हिंगा डबल इंजीन एक आटी म्हणटाय जाल्यार डबल इंजीन जाल्यार हो सगलो जरी तरी डिस्पेस पयलीं जरी तरी सेंट्रलान कोण फंड हाडून जर तर केल्लो जाल्यार असल्यो नोटीस येनाल्यो. नाव तेमी नोटीस काडल्या की बाय 28 लोकांगे जे मिटर भितर आहाय, जावं तो पोरणो मिटर या डिजिटल मिटर, तो लोकांनी काडून 2 दिसां भितर भायर घालपा जाय म्हणटाय ते. आनी ना जाल्यार ते इन्स्पेक्शना येतले आनी इन्स्पेक्शना येवन मागीर तुमचे जे मिटर तुमी भायर घायले नाय तेमकां तुमी लायट काततले. कितें कितें चल्लां? आं, तुमकां तुमगे राज आहा म्हूण तुमी कितेंय करतले? आं, तुमी लायफ टायम सरकार चलोवपा येयले? आं, लायटी इलेक्ट्रिसिटी तुमी हाडली पयलीं गोंयांत, तूं मांडो ना, तुमी येवन आतां एडमिनिस्ट्रेशन करताय. This is wrong way of putting things up. घराभायर मिटर बसोवची ही सुचोवणी पयलींची. कांय जाणांनी मिटर पयलींच घरा भायर लायिल्ले आसा. आमी नेमांक पाळो दिता. जर कोणाक अडचण निर्माण जाता जाल्यार आमी तांकां मदत करतले अशें वीज मंत्री सुदिन ढवळीकर हांणी सांगलें. Proper place. ARC decision आमी इम्प्लिमेंट करता जालें ताका. आतां नवो न्हय तें, 6 म्हयने जाले लोकांनी काडलें सुद्दां. तेंच्यांनी डिमांड केला की हे करना जाल्यार परते ते काँग्रेस सांगता म्हणून हांव कित्याक कितें करपा ना. लक्षात हाडलें, it is rules and regulation. आमी रुल्स एंड रेग्युलेशनात काम करपी मनीस. हांव I will find out a solution what is to be done. हो पक्ष सांगता तो पक्ष सांगता म्हणून सुदिन ढवळीकरांक काम करपाक वचूना. जे एक्टांत आसा, जे जेईआरचे आमकां सांगता ताचेर विचार विनिमय करून आनी ताचेर तोडगो काडपा खातीर फाल्यां सकाळीं मुख्यमंत्र्या कडेन जर वचचें पडलें जाल्यार हांव मुख्यमंत्र्या कडेन वतलो. लोकांक त्रास दिवपा खातीर आमी हें काम करना. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today bulletin हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. Cut cut. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.